संदागुसाचे कवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.
Amen.
बागियोन लॉरेन्साचे मागणी काळजीदार आणि पोरचोळीत रोग साक्ष काळजीदार आणि पोरचोलीत रोग साक्ष सान लॉरेन्सा सान लोरेन्सा तोन्नी पिरायरूज तोन्ने पिरायरूच भावार्था खातीर वावरता खातीर खोस सोसून खोस सोसून मोरनांक भियोन आसलोल्या मोरनांक भियोन आसलोल्या बोलवोन मारतिरा बोलवंत मारतिरा आयक आमचे आयक आमचे खालते मागणी खालते मागणे व्हरत्या विस्वासान आमी वळता विश्वासान आमी तुजे सोरशीं आयल्या तुजे सोशी आयल्या जिवो बावाट जिवो बावार तीर बोरवासो तीर बरवासो देवाचो देवाचो आनी आमच्या पेल्याचो आणि आमच्या पेल्याचो खरो मोग खरो मोग आमकां जोडून दी आमकां जोडूंक दी आमच्या बेसा पोरमणी आमच्या बेसा प्रमाणे निर्मोलपण निर्मलपण आमच्या थंय आमचे ताय पोरजोळशें कोर पोरजोळशें कर आमच्या ओत्मीक आमच्या ओत्मीक आनी संवसारी वडिलां थंय आणि संवसारी वडिलां थाय आमी खालतेपण आमी खालतेपण दाखोयशें कोर दाखोयशें कर दुबल्या धाकटुल्यांक दुबळ्या धाकटुल्यांक पिडेन पिडेन आनी कोश्टान आसलेल्या आणि कोश्टांत आसलोल्यांक आमच्या भाव भयणींक आमच्या भाव भयणीक आमी उदार मनान आमी उदार मनान पावोशें कोर पावशें कर दर्याच्या पोटान दर्याच्या पोटान वावर कोत्तेल्या वावर कोत्तेल्या आमच्या भाव भयणींक आमच्या भाव भयणीक राग आनी सांबाळ आणि समार अनभावात्यांक ओन बावार्थ्यांक आनी भावार्थान आणि बावार्थांक ओसकोत जालेल्यांक उसको चलोल्यांक सुर्गेचो उजवाड सुर्गेचो उजवाड आनी देवाची वळख आणि देवाची उलोक मेळोशी कोर मेलोशी कर तुजे मजतीन तुजे मजतीन देवाचें राज देवाचें राज संवसारान संवसारान विस्तारू दी विस्तारू दी आमच्या सोर गोरजांनी आमच्या सर गरजांनी आमकां पाव आमकां पाव गो करून भोव करून हो उपकार हो उपकार जो वेळार वेळार तुजे लागीं मागता लागीं मागता हांगा तुमची गरज सांगची शेकी शेकी भावार्था पोरमणी भावार्था प्रमाणे एक बोरें एक बरें आनी फलादीक आणि फलादी क्रिस्ती जिवीत जीवन क्रिस्ती जिवीत जिवन भाग्योन मरण मरून भाग्योन मरण मरून स्वर्गार तुज्या सांगाताक स्वर्गार तुझ्या सांगाता सासनाच्या सासनांक सासनाच्या सासना देवाक मोहिमा देवाक महिमा दिवचे भाग दिवचे भाग आमकां सोमेस्तांक आमकां समजता फावो कोर भाव कर आमेन आमेन आमचे बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवंक तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मोरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुजे थंय आसा उस्तोऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैवचो फॉल कशीचें जेजू संत मारे देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक जसो आदी तसोच आतां सदांच सदांकाळ आमेन पाप सायबाच्या इंतेसावा खातीर आमचे बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मोरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुजे थंय आसा उस्तोऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैवचो फॉल कशीचें जेजू संत मरे देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक जसो आदी तसोच आतां सदांच सदांकाळ आमेन आमच्या जण एकल्याच्या इंतेसावा खातीर आमचे बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवंक तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाकाय
वायटांतली आमकां निवार. नमान मोरे कुरपेन बोलले सर्वेस पो तुझे ते आसा उस्तोऱ्या भितर तुस्सो देव आनी देव फॉल कुशीचे जेसू. संता मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जसो आदि तसो जाता सदांच सदांकाळ आमेन. सुरुवातीक आमी गीत घेवया A31 पेज 16 A31. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, आयज आमी भाग्योन लॉरेन्साचे परबेचे तयारीचे पयले नोवेन आनी ह्या नोवेनाचो विशय एकल्याच सर्वेस्परा देवाचो मोग करून भाग्योन लॉरेन्स जालो जेजूचो गोवाय. ह्या नोवेनान ची तयारी मांडावळ आनी तेच बरोबर नोवेन भेटयता जमो पयलो तांच्या दर एका कुटुंबाचेर देवाचें उपट बेसांवां मागता. ह्या मिसा भेटेन आमी आसा ते सुवातेर रावन जायतीं जाणां वांटो घेता. ह्या वेळार आमची मागणी ह्या मिसा भेटेन आमची इंतेसांवां मिसा भेटेन घालुया. तेच बरोबर मागुया हें जें वायरस आख्ख्या संवसाराक पसरलेलें आसा ते सान लॉरेन्साचे विनवणेन ह्या संवसारांतलें नोपयत जावंक आमचें मागणें बापा लागीं चालूच दवरुया. आनी भक्तीन बाबार्थान ह्या मिसा भेटेन आमी वांटो घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमच्या देवा बापाची आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सोबे आसूं. बाबा भयणांनो, आयचो विशय आमकां एकाच देवाचेर विस्वास दवरूंक, एकाच देवाची भक्ती करूंक, एकाच देवाचेर बाबार दवरूंक, बोरवोसो धरून आनी मोगान जिवंक आमकां उलो कोत्ता. पूण जायते पावटी आमी ह्या देवाचेर आमचो बाबाद दवरचो हाल्ला. जायते पावटी आमचो बोरवोसोय हाल्ला आनी जायते पावटी खरेपणी ह्या देवाचो हांव मोग करूंक फाटीं सरला. ह्या वेळार ह्या आनी साबार पातकांचो आमी उगडास करुया. पातकाची दूख धरून म्हणुया, हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणींनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान चारून वायट आगारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवान सदांच आंकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसूं आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक.
मागुया. आज पवित्र सभा बागयोन आल्फोन्स मारिया लिगोरी हाचो सेवाधर्मीक उगडास करता. सर्वेस्परा काळा काळाच्या गरजा पोरमोळे मनशांक भावार्थाचे आनी मोगाचे जिणेची देख दिवंक पवित्र सभेन नवे नवे वीर तूं उपजयताय. तुज्या धर्मोध्यक्षा बागयोन आल्फोन्साच्या पावलांनी चलून समेज मनशाचे सोडवणे खातीर उर्बेन वावरूंक आनी स्वर्गराज्यांत ताका मेळ्ळा तें इनाम सोडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. मोजेसान सगळे इस्रायल पोजेक एकठांय करून तांकां म्हणलें, इस्रायल पोजे, आयज हांव तुमकां दिता ते सगळे कायदे आयकून घेयात आनी तांकां विस्वासान पालो दियात. सिनाय दोंगरार सोरेस्परान आमच्या देवान एक करार स्थापून घेतलो. न्हयच आमच्या पुर्वजां कडेन बोगोर आयज आमी जियेता तांचे कडेन. थंय सोरेस्पोर उजावंत तावन नीत तुमचे कडेन उलयलो. सोरेस्परा आनी तुमचे मोदें हांव उबो रावलो, कित्याक त्या उज्याक लागून तुमी वयर दोंगरार गेले नात. सोरेस्परान म्हणलें, हांव सोरेस्पोर तुमचो देव. हांवें तुमकां इजिप्तांतल्या गुलामपणांतलीं सोडयल्यात. म्हजे भायर आनीक देव ना. मोलबार सावन जमनीर उदकांत तावन जमनीपणाक आसात त्या वस्तूंचो तुमकां मुर्त्यो करूंक नाकात आनी कुड्या देवांक बोजू नाकात. हांव तुमचो सोरेस्पोर, प्रेम आशेचो देव आनी कोणूच विरोधी म्हाका मानचो ना. म्हजो द्वेस कोत्तात तांकां आनी तांचे तिसरे आनी चवथे पिणकेक पर्यान कास लायता. पूण म्हजो मोग कोत्तात आनी म्हज्या कायद्यांक पालो दितात तांच्या 1000 लेगून पिणकांक मोग दाखयता. देवाचें उतर हें. देवाची वरपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन आसा, तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. सगळीं म्हणुया, तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. चिखलांत रबलोल्याक हात दिवन उबार. म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका वाटाय. दर्याच्या लोटांतलो म्हाका निवार. लारांनी म्हाका ओडून व्हरूंक सोडूं नाका. सोमदिरान म्हाका गिरासूंक दिवं नाका. पातालांत म्हाका गिलूंक निर्मू नाका. जबाब, तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. हांव देवा गायल्लो दोलदिरो. म्हजी सोडवण कर, म्हाका उबार. गायन करून देवाचें नांव वयर काडटलो. दिनवासनेच्या गितांनी ताका वाखाणटलो. जबाब, तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. हें पळोवन खालते मनीस संतोसतले. देवाक सोदतल्यांचीं काळजां आनंदान जियेतलीं. कित्याक सोरेस्पोर आयकता दुर्बलांची मागणी. सांकलीनी आसलेल्या आपल्या चाकरांक तो विसरोना. जबाब, तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. उद्गार.
सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू. Luca pormone Gesù Cristace शिव वर्तमान. जेजू कोसाक लावंक एका दोन शास्त्रान उठून अशें विचारलें, गुरुजी, सासणाची जिवीत जोडटलो जाल्यार हांवें कितें करूंक जाय? ताणें ताका अशी जाप दिली, सुमूर्तीन कितें बरयलोलें आसा? तूं कितें वाचताय? ताणें परती पाडून म्हणलें, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या बळान आनी सगळ्या तुज्या मनान तुज्या दोनया देवाचो तुवें मोग करचो आनी तुजो मोग कोत्ताय तसोच तुज्या पेल्याचो करचो. आनी ताणें ताका सांगलें, तुवें सारकोच जबाब दिलोय, तशेंच कर आनी तूं जिवीत जोडटलोय. जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमाने. वडा भक्तेन आमी टीव्हीर रावन ह्या बागियोन लॉरेन्साच्या पयल्या नोवेनांक हाजीर आसा. दिसा दिसपटी वर्साचे वर्सा आमी घडये ह्या सुवातेर येवन हो अणभव घेवन खासगी हांगासर मिसा बेटीन नोवेना करून वांटो घेताल्यो. ह्या वर्सा परिस्थितीच तशी आयिल्ली आसा आनी हे परिस्थितीन आमी तरी पूण टीव्हीर रावन हे मिसाचें बलिदान वांटो घेता. आनी आयचें पयलें नोवेन आनी ताचो विशय म्हटल्यार एकल्याच सर्वेस्परा देवाचो मोग करून भाग्य लॉरेन्स जालो जेजूचो गोवाय. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, आयच्या आमी शिव वर्तमानांत नदर मारली जाल्यार हो धर्मशास्त्री म्हणजे ताका धर्माची ओळख आसलोलो जेजू लागीं येता आनी विचारता, व्हडलो कायदो खंयचो? आनी जेजू ताका म्हणटा, कितें बरयलोलें आसा, कितें बरयलोलें आसा? आनी तोच जबाब दिता. बाबा भयणांनो, आयज आमकांय धर्माची ओळख आसा. ह्या धर्मशास्त्रा भाशेन जशी ताका धर्माची ओळख आसलोली तेच भाशेन आमकांय धर्माची ओळख आसा. कित्याक ल्हानपणी थावन आमच्या आवय बापायन ह्या आमकां धर्माचे ओळखीन वाडयल्या. आमचो धर्म कालच्या दिसाचो न्हय, आमी अशें म्हणटा शां फ्रांसीस सावियराचो. आमचो धर्म 4-5 वर्सांचो न्हय, पूण आमचो धर्म जाली सुमार 450 वर्सां पयलो. आनी बाबा भयणांनो, हो आमकां धर्म फावो जाला कित्याक आमच्या जाणट्यांनी, आमच्या पुर्वजांनी हो आमकां धर्माची ओळख दिल्ल्या पासत. आमकां धर्माची सगळ्यांक ओळख आसा. तरी पूण बाबा भयणांनो, धर्म आमी जियेता काय? धर्म हांव म्हज्या जिवितांतल्यान गोवाय दिवंक वावुरता काय? जी देवाची म्हाका ओळख आमच्या आवय बापायन दिल्लोली ल्हानपणींतल्यान, बाबा हो पळय, हो जेजू, आप्पा जेजू म्हणून किस घेवंक आमकां शिकयलोलो, ताका आमी पवित्र पुस्तकांतल्यान, ताका आमी दोतोनींतल्यान आनी एके भाशेन वेगवेगळे सुवातेंतल्यान आमी पळोवन शिकून आमी जाणा. पूण तो जेजू, तोच बाबा, तोच देव हांव म्हज्या जिवितांतल्यान जियेता आनी गोवाय दिवंक वावुरता काय? ह्या दोन शास्त्राक गोवायकी आसलोली, खबर आसलोली, ताका ह्या धर्माची ओळख आसलोली. आनी जेजू ताका खेरीत भाशेन म्हणटा, हे प्रश्न घालता मुद्दम, ताका धर्माची ओळख आसा पूण धर्म जिवंक तो पाटी आसा म्हणून. बाबा भयणांनो, आयच्या पयल्या वाचपान तर आमी नदर मारली जाल्यार आनी आयच्या ह्या पयल्या नोवेनाची आमी नियाळ फुडें वतल्यो जाल्यार एकाच सर्वेस्परा देवाक पोन्नीपाट करून नमस्कार करचो आनी सगळ्या काळजान ताचो मोग करचो, हो आमचो पयलो मानामेत. आनी आयच्या पयल्या वाचपान आमकां हेंच मेळटा, देव एके भाशेन इस्रायल पोरचे लागीं हो करार करून
एके भाशेन मोइजेसाक हे मानामेन दिवन सांगता हांव तुजो देव आनी हांव प्रेम आशेचो देव, म्हणजे हांवूच तुमचो देव आनी म्हाजे भायर आनीक तुमकां दुसरो देव आसूंक जायना. ह्याच देवाचेर आयज म्हजो बाबात थिरावंक गरज. आनी ह्याच पासत बाबा भयणांनो, ह्या पॅन्डेमिकान आयज आमच्या जिवितांत जायते ह्याच देवाचेर दुबाव आयले आसतले. आयज घडी हांव चिंतता आसतलो हे पॅन्डेमीक कित्याक? देव आसा काय? जो देवाक हांव दिसा दिसपटी मिसा बेटेन वांटो घेवन पळोवंक मेळटालो, अणभवूंक मेळटालो, चाखूंक मेळटालो, तो आतां मेळना. हें सगळें काबार जातलें काय? हे व्हडले वायरस कित्याक? भायर भितर सोदतना आमकां भिरांत आसा. देव आसा काय? देवाक आमचे चुरचुरे आसा काय? कितली लाखांनी लोक मरून गेलो, तांकां देवाक पडलेले आसा काय? हे साबार प्रश्न बाबा भयणांनो आमच्या मनाक दुबाव हाडटात. आनी त्याच देवाचेर घडये आमचो दुबाव वाडला. आनी ह्याच पासत आयचे नोवेनाचो विशय त्याच एकाच देवाचेर विस्वास दवरूंक, त्याच देवाची भोक्तीन जिवंक आमकां उलो करता. बाबा भयणांनो, आदल्या कोरारान आमी भितर सरुया. आदल्या कोरारान आमकां उत्पत्तीच्या पुस्तकान मेळटा देवान आमकां रोचलीन, आनी रोचलीन आपल्या स्वयंबाची रोचलीन. आनी उत्पत्तीच्या पुस्तकांतून देवान आमकां सोडवणेच्या इतिहासान हाडली. आमच्या आदल्या आवय बापायन गुडे पातोक केले आनी तातूंतल्यान आमकां खेरीत भाशेन ही सोडवणेची दारां इल्ली तरी बंद जाली. आमच्या जिवितांतल्यान ह्या सोडवणेच्या इतिहासान भितर सरूंक आयज आमच्या जिविताचेर आमी नदर मारून पळोवया. आमच्या भावार्थाची तपासणी करुया. उत्पत्तीच्या पुस्तकांतल्यान, सोडवणेच्या इतिहासांतल्यान अशें जायतेच कितें जालें. एके भाशेन बाबा भयणांनो, जेन्ना लोक इजिप्तान स्लेव्स कशी जियेतालीं तेन्ना जायतींच वर्सां ती एमकोणान आसलेलीं, जायतींच वर्सां स्लेवरीन आसलेलीं. पूण देव तांकां साणिना. देव तांकां बासायल्ल्या देसान पावोवंक आपणाची येवजण हाडटा. बाबा भयणांनो, ह्याच पासत आमच्या जिवितांत जेन्ना वयर सकयल जाता, आमच्या जिवितांत वेगवेगळे प्रश्न येतात. आनी खेरीत भाशेन ही पॅन्डेमिकाचो प्रश्न आमच्या जिवितांत आमच्या दोळ्या मुखार आसा तेन्ना आमकां खेरीत भाशेन हो भावात जागृत करूंक गरज. आदल्या कोरारान देवान कितें केलें हातूंतल्यान आमी घेवंक गरज ही भावार्थाची समजणी आनी आमचो भावात दिसा दिसपटी जिवंक गरज. बाबा भयणांनो, दुसरे सुवातेर एकल्याच सर्वेस्परा देवाक हांव पोन्नीपाट करूंक जाय जाल्यार बाबा भयणांनो गरज आसा ह्याच देवाची भक्ती आमी दिसा दिसपटी अदीक आनी अदीक जिवंक. आनी आमकां आमी चिंतता आसतल्यो ह्या पॅन्डेमिकान आमी कशे भाशेन जिवंक जाता, देवाचेर विस्वास कशे भाशेन दिवंक जाता, कशे भाशेन हांवें देवाच्या एकवटान जिवंक जाता. वय बाबा भयणांनो, आमी खासगी इगोजेच्या कुडान येवन मागणें कोत्ताल्यो. आमी बाबा भयणांनो दिसा दिसपटी मिसाक येताल्यो. इगोजेन एकठांय येवन मागणें, तेज, वेगवेगळी भक्ती देवाची वाडयताल्यो, एडोरेशनान वांटो घेताल्यो, हें सगळें कोत्ताल्यो. पूण तें आतां नाका, तें आतां ना. जाल्यार बाबा भयणांनो, भावात आमचो काबार काय? ह्याच देवाची भक्ती आमची काबार काय? ना. जरी तर इगोजेची दारां बंद जाल्यार आमच्या दर एकल्या कुटुंबाची दारां त्याच देवाक उक्ती जावंक जायीन. आनी ह्याच पासत बाबा भयणांनो, आमच्या कुटुंबान आमी खासगी एक रूम तयार करुया. खासगी आमचे मागणे देवा कडेन आमी सारुया. एक सारकी एक कुटुंब कशी येवन ह्याच देवाचेर आमचो विस्वास वाडोवया. इस्रायल पोरसां आपणाच्या गांवांत नासलेलीं, बासायल्ल्या देशांत नासलेलीं, पूण परदेसान आसलेलीं. पूण परदेसानूय ती देवा कडेन मागण्यान रावतात. आनी ह्याच पासत ती म्हणटा देवा तुका आमचो आवाज जायना. बाबा भयणांनो, आमच्या प्रश्नान आनी ह्या पॅन्डेमिकान आमी त्याच देवा लागीं आमच्या घरान रावून मागणें करुया. आमच्या घरान रावून आमच्या देवा कडेन एकवट सारुया आनी ताचेरूच आमचो भावात बरवसो आनी मोग दाखोवन दिवया.
बाबात नासलोलो मनीस आपुणूच व्हडविकायेन जियेता, देव ना कसो म्हणटा. बाबात नासलोलो मनीस जायते दुबाचे प्रश्न हाडटा. दुबाचे प्रश्न हाडूंक जायना अशें न्हय, पूण दुबाच्या प्रश्नांक जाबापूय सोदूंक जाय. आनी हो बाबार्थान आमी खेरीत भाशेन पवित्र पुस्तकान आमकां मेळटा. जेन्ना आमी देवाच्या एकवटान खासगी मागण्यांत जियेता तेन्ना आमकां ती बाबार्थाची समजणी मेळटा. बाबा भयणानू, एकल्याच सर्वेस्परा देवाक पोंडी पाठ करून ताका आमी सगलो मोग दिवचो. आनी हो मोग आमी दितले जाल्यार बाबा भयणानू, आयज आमच्या जिवितान आमी नदर मारुया. दोन भाशेन नदर मारून पळोवया. आयज म्हज्या जिवितान कोणाक स्वाद दिला काय? एकल्याच सर्वेस्परा देवाक म्हटलां, एकल्याच सर्वेस्परा देवाक आमच्या जिवितान स्वाद आसूंक गरज. आनी बाबा भयणानू, आयज आमच्या जिवितान, आमच्या दर एकल्याच्या जिवितान आमी कोणाक चड स्वाद दिला काय? घडये बाबा भयणानू पयशे. घडये बाबा भयणानू पयशांक आमी देव केला. आनी ह्याच पासत आयज आमचो जायतो लोक आमी घडये पयशांनी नाचता, पयशांनी उलयता आनी पयशांनी आमी एकामेकाचो सुमार कोत्ता. आनी अशें करता तेन्ना बाबा भयणानू, देवाक आमच्या जिवितांतलो पयस दवरता, पयशांक आमी देव कोत्ता, पयशांची पुजा कोत्ता. घडये आमचे वेगवेगळ्यो सुवातो आमच्या कुटुंबान वेगवेगळ्यो वस्तू हाडून सगल्यो श्रिंगायता, पूण देव आमच्या कुटुंबान आसा. तोच देवाची भक्ती आमच्या कुटुंबान आसा. वेगवेगळ्यो वस्तू आमी बरे भाशेन मांडून हाडटा, पूण त्याच देवाचो मोग आमच्या कुटुंबान मांडून हाडटा काय? आमच्या कुटुंबान देवाचें उतर आमी वाचता काय? आमच्या कुटुंबान देवाची भक्ती आसा काय? बाबा भयणानू, हें गरजेचें. आनी ह्याच पासत जरी तर आमचो फोकस देवा कडल्यान पयशांचो आमचो चड म्हत्व जाल्लेलें आसा, जाल्यार आयज आमकां ही बाबार्थाची जागृताय आसूंक गरज. पयशांक देव न्हय, पूण देवाक देवाची स्वाद आमच्या जिवितान, आमच्या कुटुंबान, आमच्या वावराचे सुवातेर दिवंक जाय. ह्याच पासत जो कोण पयशांचो वालोर कोत्ता तो दुसऱ्यांचो मान राखता. जो कोण पयशांनी उलयता तो बाबा भयणानू दुसऱ्यांचो मान राखिना. आनी ह्याच पासत हांव जेन्ना म्हजो बाबा जियेता तेन्ना एकामेकाचो मान राखूंक गरज. जो देवान म्हाका केला ताकाय केला म्हणून ताचे हेतून देवाचें रुपणें आसा हें ओळखून घेवंक जाय. बाबा भयणानू, देवाची भक्ती करतलो मनीस घडये जायते फावटी असो सांडलेलो आसा. आनी ह्याच पासत हांगातूय भोंवता, ह्या त्या सुवातांचेर देव सोदता आनी एके भाशेन खऱ्या देवाची भक्ती घडये विसरता. आमच्या जिविताचेर आमी लक्ष मारुया. जेन्ना आमच्या जिवितान वयर सकयल जाता, आमच्या जिवितान वेगवेगळे प्रश्न येतात, हांव खंय भोंवता, हांव खंयच्या देवाक पांय पडूंक वेता, हांव खंय खंय वेता, हें आमच्या जिविताचेर आमी लक्ष घालुया. आनी त्याच खऱ्या देवाचेर बाबात धरूंक हांव परत आमच्या देवा कडेन हो कोरार बांदूंक वावरुया. बाबा भयणानू, एकाच देवाची भक्ती म्हणटात ती हांवें म्हज्या जिवितांतल्यानूय जिवंक जाय. आनी ह्याच पासत दुसरी आमच्या ह्या बाबार्थाची बाजू म्हटल्यार गोवाय. ह्याच पासत बाबा भयणानू, आमच्या जिविताचेर आमी लक्ष मारुया. आयज घडये आमी देवाक आमी इमाजींतल्यान पळयता. घडये आमी सान लॉरेन्साची पोरबे वेल्यार आमी सान लॉरेन्साची मूर्त पळयता, ताची इमेज पळयता आनी ताका आमी किस कोत्ता, ताका आमी किस करून आमी ताका मान दिता. पूण बाबा भयणानू, आयज आमच्या जिविताचेर आमी अदीक नियाळ करून पळोवया. आयज आमी घडये ह्याच मुर्तींक आमी देव केल्यात. तातूंत देव ना, पूण बाबा भयणानू, ती मूर्त आमकां उगडास कोत्ता की हो देव जो तुजे पासत मेलो, आयज तुवेंनूय ह्या देवा पासत मरूंक तयार जावंक जाय. हो भागिवोन जो देवा पासत गोवाय जालो, तुवेंनूय तुज्या जिवितांतल्यान गोवाय जावंक जाय. आनी ह्याच पासत बाबा भयणानू, आयज आमच्या जिविताचेर आमी नियाळ करून पळोवया. आयज आमी त्याच देवाक आमी किस कोत्ता, उमो घेता, पूण मनशाक आमी ओटांनी कितें कितें वायट उतरां उलयता, जाल्यार हो आमचो बाबात काय? जाल्यार ही आमची गोवायकी काय? आयज त्याच देवाक आमी पयशे घालता, खंय येदेशे डोनेशन बॉक्स जाल्यार पयशे घालता आमचे त्याग, सॅक्रिफीस म्हणून,
पूण बाबा भयणांनो, ह्याच पयशांनी आमी दुसऱ्यांचो वालोर कोत्ता. हो आमचो बाबात काय? हे आमचो बाबात काय? बाबा भयणान, ह्याच पयशांनी आमी दुसऱ्यांक नागोयता. हो आमचो बाबात काय? आयच्या दिसा आनी आयचे हे नवेन आमकां उगडास कोत्ता. एकाच देवाची भक्ती करून, एकाच देवाक पोन्नी पाठ करून, जशे परी बागयोन लॉरेन्सान आपणाच्या जिवितान एकाच देवाची भक्ती केली आनी ताका गोवाय जालो. जेन्ना रोमी अधिकाऱ्यान ताका आख्खीच गिरेस्तकाय आपणाच्या हातीन दी म्हणून सांगली, तेन्ना तो आख्खीच गिरेस्तकाय गोरिबांक विकता. बाबा भयणांनो, हो की बाबार्ताची गोवाय. आनी बाबा भयणांनो, ताका ऑप्शन आसलेले. जेन्ना घोडी ताणेन ती सगली गिरेस्तकाय रोमी अधिकाऱ्याच्या हातान दिल्लेले, एम्परराच्या हातान दिल्लोली जाल्यार ताका आनीक मान मेळपाचो आसतलो. पूण तो सगळें पयस दवरता. पूण एकाच देवाची भक्ती करता आनी एकाच देवाची भक्ती आपल्या कोरण्यांतल्यानची येता. तर बाबा भयणांनो, आयचे नवेन आमकां उगडास कोत्ता. ज्या देवाचेर हांव बाबात दवरता, तोच बाबात हांव म्हजे गोवायकेंतल्यान जिवंक. ह्या मिसा बेटेन आमकां त्याच देवाची कृपा मोजत मागून घेवया. उंड्या स्वरा रुपान थोड्याच वेळार ह्या आल्तारार जेजू येतलो. त्या जेजू लागीं आमी ताचीच मोजत मागुया. सायबा, तुजेरूच आमचो बाबात वाडय, तुजेरूच आमचो बाबात ओदीक ओदीक आनी वाडय. आनी एके भाशेन हो बाबात म्हजे गोवायकेंतल्यान जिवंक म्हाका तुजी कृपा दी, बोळ दी. उबी रावया आनी आमची मागणी गरजो देवा मुखार आमी दवरुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी परजेची सेवा करतना सोरेस्परा एकल्याच देवाक बुजूंक आमकां शिकोवंक तांचें मन उजवाडाय म्हूण बापा लागीं मागुया. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी वेगवेगळ्या धर्मांमध्ये अंतर हाडचे बदलेक आमकां आमच्या देवाक वचूंक बऱ्यो सवलत्यो फावो करूंक तांचें मन उजवाडाय म्हूण बापा लागीं मागुया. जायती आमची भाव भयणी सोरो, सिगरेट, ड्रग्स, गॅमलिंग असल्या वायट संवयाचे आनी वशाचे गुलाम जाल्यात. तांकां आमच्या आदारान आनी पवित्र आत्म्याच्या बोलान नव्या जिविताचो उजवाड फावो जाल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आयची नोवेनाची मांदावळ कोत्तेल्या ग्रूप 1 हांतल्या तशेंच भाग्यवंत लॉरेसाची मजत मागतल्या भावा भयणां पासत मागुया. भाग्यवंत लॉरेसाच्या मजतीन देवाचो आशिर्वाद तांच्या कुटुंबाचेर वावर धंद्याचेर पडूं आनी तेच परी आमकां सगल्यांक वायट विंगलांनी आनी पिडेंतली निवारूंक बापा लागीं मागुया.
बापा मोगळा ह्यो साबार गोरजो आमी तुजे मुखार दवरल्यात त्यो आमकां कोनवाळायन दोयाळायन फावो कोर म्हूण जे लागीं आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. Eni amci ritornata, amci casa radunata, amci mona tu corbita, siga turun radunata, noa uno adrarata, मोच्या भावा भयणीनू हे मोजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानतात असले जावं म्हूण मागात. जगांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सवेच्या देवाक सर्वेश्वर मान घेवं. भोव कोनवाल्या बापा जेजूच्या कुडी रोगताचें बलिदान भेटयतना बागयोन आल्फोन्स आपणाचीच तुका भेटवणी कोत्तालो तशेंच आमी तुका मानतात तसली तुज्या मोगाची बोली जावच्या तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून आमच्या काळजांनी तुज्या मोगाचो उजो भेटय आनी आमकां पवित्र कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा सोर काली आनी सोर ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो श्रेष्ठ गुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उत्सोवन दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बोळान सुकोळ कोत्ताय. तुज्या विस्वाशी मोगाचे तूं तांकां गोवाय कोत्ताय. तुजे सोडवणेचो फळ आमकां लाभच्या तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता. Sorry, so sorry,
बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणीन उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत, पातकाचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वारोतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Voltați-o gud por tortura. Gesù meno, Gesù ci manzala, Gesù non niente Gesù meno, Gesù ci manzala, Gesù non niente बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा सोमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवोसो धरून मेल्यान ती आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरसोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची केरीत भाशेन कोविड-19 हे पिडेन कोश्टवतल्या भावा भयणीची तूं दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माये सांगाती तिचो पोती बागयोन जुजे, बागयोन धर्मदुता आनी सर्प काली तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर बागयोन जुजेवाज, बागयोन फ्रांसीस सावियर, बागयोन आल्फोन्सो फ्रिगरी, बागयोन सांत लॉरेन्स आनी तांच्या बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगातान तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोद्वेदार बापा, सोरबोंदोनानी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमचे बापा हे मागणे म्हणटाना आमी एकाच देवाचेर विस्वास दवरतली पोरसां कशी भावार्थान आमचे प्रश्न आनी खेरीत भाशेन हे कोविड-19 पिडा आयिल्ली आसा तातूंतली आमकां निवारूंक ह्या मागण्यांतल्यान आमकां त्याच बापाची मजत मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं,
तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्ते आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवर्सां पोत्रेकता. तर आमकां जीव उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय, पूण जे पवित्र सभेच्या बाबार्ताचेर दिश घाल, आनी तुजे कशे पोरमणे तिका शांती दी, आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक सुम्याची शांती आमी वाटुया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. होच तो आमचो देव. ह्याच देवाचेर विस्वास दवरतली, ह्याच देवाचेर बाबात दवरतली आनी मोगांची येतली. आमकां सगल्यांक ह्या ताच्या जेवणाक आपोवणी आसा ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंत हांव तुजो मोग कोत्तां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. हे घडयेक तुका हांव संस्कारां घेवंक शकना म्हणटोच ओत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण मागतां. तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण भावार्थान समजून हांव तुका विंगयतां आनी आख्खोच तुका एकवट्टां. तुजे कडसून वेगळो जावंक केदीच म्हाका दिवं नाका. आमेन. Amen.
प्रार्थुया. बो मोगाळ बापा, तुवें बागयोन आफोन्साक ह्या वर्त्या गुटांचो विस्वाशी म्हणयारी करून जाणवायेन आनी उर्बान बोल्लोय. ही तुजी उच्चा मोळाची देणी दिसान दीस घेवन तांचो चड आनी चड फायदो जोडूंक आनी सासणाच्या सासणान तुका वाखाणूंक आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. आयच्या मिसाची भेट आमकां भेटयल्या फादर वॉल्टर डिसोजा न्ही, तर आमी ताका देव बरें करूं म्हणटा. कशें तर एकाच देवाची भोक्ती करूंक आमकां ताणें शिकयलां आनी आमचो भावार्थ वाडोवंक. तर आमी ताका काळसांतान देव बरें करूं म्हणटा. देवाचो आशिर्वाद ताच्या वावराचेर मागता. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. खेरीत आशिर्वाद घेवंक आमच्यो तकल्यो बागुया. सोर पदवेदार देव कोनवाळेन आपलो आशिर्वाद तुमचेर घालूं आनी सोडवण दिवपी जाणवायेची ओळख तुमकां फावो करूं. बाबार्ताचे शिकवणेन तो तुमकां पोसूं आनी बऱ्या कोन्यांनी तिरायन वाडूंक तुमकां कुरपा दिवं. शांती समाधानाचे वाटेर तुमची पावलां सांबाळून तोच मोगाळ देव तुमकां आपणाशी चलून व्हरूं. आनी सोर पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सवे सदाकाल आसूं. वचून यात एकाच देवाची भोक्ती जिवंक आनी गोवाय दिवंक क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.